साखळेत सगळ्यात व्हडलो हॉल म्हणजे आयज पर्यंत आमच्याकडे साखळे न्ही पुराय परिसरात म्हाका दिसता म्हणजे झाटयेच्या हॉलापेक्षा व्हडलो हॉल आमच्या हाऊसिंग बोर्डात जाता ती खऱ्यान व्हडली अभिमानाची गजाल आसा आणि तो संतोष भगत यांनी म्हटला त्या प्रमाणे 2 महिन्या भितर पुराय जातलो विथ द कॅपॅसिटी ऑफ 1500 आणि ताका पुराय दुसरे वाटेंतल्यान ड्रेसिंग रूम स्टेज परत त्याचे अंडरग्राउंड रूम्स हे सगळे हे अशा पद्दतीचो वेल मेंटेन आणि सगळ्यातलो बरो हॉल आम्ही जर म्हटलें तालिगांवान जर कम्युनिटी हॉल आसा विच हॅव्हिंग द कॅपॅसिटी ऑफ द 1,500 ते 2,000 जाल्यार आमच्या हाऊसिंग बोर्डानूय तशाच पद्दतीचो हॉल आणि तो आमी मेंटेन करप आणि वीच वील गिव द रेव्हेन्यू जनरेशन फॉर द म्युन्सिपालिटी बऱ्यापैकी रेव्हेन्यू जनरेशन हे म्युन्सिपालिटीक मेळूं शकता. साखळे वाळवंटीत खंय मातयेचो भराव घालतात न्हंय पुरवता म्हूण राणेन ड्रेजिंगाचो प्रश्न काढलो. आजही नदी संबंधी जरा काहीतरी ऐकायला येतं आणि आपली साखळीची नदी ती एक वळवंट नदी ती मादई नदीला जोडणारी तिथे जरा आपल्याला लक्ष घालायला पाहिजे असं मला वाटतं. कारण आपल्या जमिनीमधली जी त्याला आपण कोकणीमध्ये भराव म्हणतो येऊन पडलेला आहे जरा ड्रेजिंग करायला पाहिजे. साखळेचो वीज तयार करपी कोयरा विल्याचो प्रकल्प खंय 6 म्हयन्या भितर सुरू जातलो. प्रपोजल येयल्ली आसा स्टेट ऑफ आर्ट गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट तेन्ना वास येवचो ना मात सुद्दां वास येवचो ना आनी कचऱ्यांसून इलेक्ट्रिसिटी उपलब्ध जातली. हो प्रोजेक्ट आमी ऑलरेडी डिस्कशनान चालू आसा आनी येता ते 6 म्हयन्यान आमी ते पायलट प्रोजेक्ट म्हणून घेवपाचे आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.